एज द फोर्थ स्टेट मिडियान आपले कर्तव्य करपाक जाय की हे लोकां फुडें पावोवपाक जाय ना जाल्यार इंडिपेंडंट मिडिया तयार जातली पळय कित्याक सगळे जर मॅनेज जावपाक लागले सगळे जर फोटीचेच पिक्चर लोकांक खपोवपाक लागले जाल्यार एक दुसरी पॅरलल मिडिया वयर येतली ती ना येवची आसा ती मिडिया फोर्थ पिलर आज मेरेन बरें काम केलां आनी ते फुडें दवरचें म्हणून हांव तुमचे कडेन आग्रह करता की ओपोजिशनाचे आमदार जे उलयतात तांचे कडेन इंटरव्यू घेयात तांचे कडेन फर्दर क्लॅरिफिकेशन मागता आनी जें आज स्पिकरान केलां स्पिकराचो टेन्युअर बरो आशिल्लो आयचे हातूंत ताणें सामकी घाण केली सामकें शेण काडलें लास्ट स्टेजीर म्हाका तो आतां मंत्री जातलो बितलो म्हणून कितें तरी एक रुमर आसा भितर तो जाल्यार सुटलो कित्याक ना जाल्यार ताणें स्पिकर म्हणून एक बरें काम केल्लें आज जें ताणें सगळ्या मुखेलमंत्र्याचें आयकून जें उलोवंक दिलें ना ऑपोजिशनाक इज कंडेमनेबल एंड इट इज अनप्रेसिडेंटेड इन द हिस्ट्री ऑफ गोवाज लेजिस्लेशन अशें जावंकूच शकना की स्पिकर कन्सिडरेशनाक येता खंयचेंय 2 पयशांचें बील पसून कन्सिडरेशनाक जर आयलें जाल्यार ओपोजिशनाक कन्सिडरेशन स्टेजाचेर उलोवपाक रायट आसा हें करूंक दिवप ना थंय लेजिस्लेचर सेक्रेटरी ओग्गी आहा तो स्पिकर ओग्गी आहा मुखेलमंत्री थंयच्यान रोहन खंवटो सांगता की मागीर उलय म्हणून हांचे बापायचें हावज हे लोकांचे दीस इज द हावज ऑफ द पीपल इट इज पेड फॉर बाय द एक्सचेकर तूं केन्ना उलय हें सांगपी कोण कायद्या प्रमाणे कायदो फॉलो करूंक जाय हो कायदो कितें आहा कायदो आहा की तुका उलोवंक मेळूंक जाय आनी अशें ना जाल्यार वील बी फोर्स्ड टू मूव सम अदर कॉन्स्टिट्युशनल मेजर्स अगेन्स्ट देम कितें तरी करचें पडटलें हाजेर विचार करूया हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशन न्ही सगळ्यांक बसून उलोवचें पडटलें दिगंबर कामत said that priority has been given to each and every constituency. Is there anything specific? Ask Digambar Kamath that after having joined the BJP, does he accept that the bus stand in Margaon, which he could not complete when he was chief minister, is still a shed? And even after he joining, not even an announcement has been done. In the GSIDC part of the budget, an announcement has been done to have the bus stand in Kurshare, not in Margaon. So what is the use of him joining? Maybe he will say that I will become minister and then I will do it. That must be his justification. Nothing is done for Margaon. What else has been done? Saying his municipal building is going to be, heritage is going to be. You have to have a master plan for heritage of old Goa. That is important. If you are going to protect the heritage of old Goa, you have to have a master plan for it. If you are going to really protect it for posterity. एक कितें म्युनिसिपल बिल्डींग आनी आमी कलर मारतलो कलर खंयचो कलर दिल्लो पुर्तुगेजांनी आनी खंयचे कलर आहा हेरिटेज कलर खंयचे आहा तेच कलर आमचे ते पुर्तुगालाक वचून रोहन खंवट्यान पयशे मोडले 26,48,00,000 जे मोडले गेल्या 3 वर्सांनी तातूंत पुर्तुगालूय आहा सो पुर्तुगालाक वचून तुमी कितें तुमचें करपाचें आहा तें करतात आनी ना जाल्यार पुर्तुगेजांनी अत्याचार केलो म्हणून उलयतात कितें खबर आनी कितें सांगता दिगंबर कामत सांग विचार